म्हज्या मोगाच्यानू सगळ्या जाणां कडेन आमचे कडेन टेस्टमनी आहा. सगळ्यां कडेन आहा ना आहा. तुमचे कडेन गुडीक पयलीं म्हणलेल्या भशेन सोयरीक करूंक म्हणलेल्या भशेन न्हवरो सोदतल्यात मेळोंक ना, मागीर तो मेवलो, मागीर म्हणलेल्या भशेन चिंतालीं बरो जातलें काय फुडार जावचो ना, बरो जालो मदेकात मातसो आल्लो, सगळे कडेन टेस्टमनी आहा. पूण आमी सांगनात टेस्टमनी आमची. सांगली जाल्यार कितें जाता टेस्टमनी? हां हय, भायर पडटा म्हणून आमी सांगनात. भिरांत दिसता. हांव खूब सोरो पियेतालो. हांव चेन स्मोकर, सिगरेट उडटालो. आनी केन्ना सुरू केल्लें? 13 वर्सांचो आसतना. 13 वर्सांचो आसतना हांव सोरो पियेतालो. 13 वर्सांचो आसतना हांव सिगरेट न्हू इडी ओडटालो. तेन्ना खंयची सिगरेट ओडटलो, इडी ओडटालो. आनी केन्नाय इस्कॉलाकूय वयतालो सोरो पियोन. लिसांवूय बरें जातालीं. म्हज्या मोगाच्या न्हू मातयेचें शुभ वर्तमान 7वो अवेसोर 13वी आनी 14वी ओळ कितें म्हणटा? ओशीर वाट आनी रून वाट. हांव रून वाटेर चलतालो. रून वाटेर हांव शिरकलोलो. रून वाटेर सावन हांव ओशीर वाटेर पावलो. देवान म्हाका थंयचलो काडून हांगा घातलो. आनी आतां हे ओशीर वाटेंतल्यान हांव म्हजें जिवीत चलयत आसा. जेजू म्हजें जिवीत चलयत आसा. आनी हांव देवा लागीं मागतां, मोरो पासून तोंड चालू दवर आनी मोरो पासून पांये चालू दवर. परगोटणी करूंक आनी जो पळय कोण आपयता थंय वचूंक. म्हजे मोगाचे भयणी, हें म्हजें काम. हांव जरी तर म्हणलेल्या भशेन म्हाजें आख्खें जिवीतूच एक टेस्टमनी कशी जाल्या. आख्खें जिवीतूच टेस्टमनी कशी जाल्या. म्हाका हें फावो नासलें, तें देवान म्हाका हें फावो केलां. हांव नोको हे इगोर्जेन हांव कितले पावटी येयलां, कितलीं वर्सां जालीं हांव येता हांगा? 4 वर्सां जालीं जाल्यार हांव एका म्हयन्याक एकदां येतालो, केन्नाय 2 पावटी येतालो. जाल्यार 4 वर्सांक हांव कितले पावटी येयलो हांगार? म्हयन्याक जरी तर 10 पावटी येयलां, वर्साक जरी तर 10 पावटी येयलां जाल्यार 40 पावटी हांव तुमचे इगोजेन येयलां. मोर दॅन दॅट आय कॅन से. ओके, एनीवे, हे भाशेन हांव आख्ख्या गोंयान आनी आय एम व्हेरी प्राऊड टू से दीस, हांव पाद्री जावंक सोदतालो. आनी हांव कोण ना पळय तेन्ना फातरांचेर दिमी घालून मागणें करतालो. बुजतात कोण ना पळय तेन्ना. आनी हांव मायचो म्हणलेल्या भशेन योग निमाणो 2 जाण सोरो पियोन मेलेत. जिवीत म्हणलेल्या भशेन पिड्यार केलें. आतां हांव निमाणो म्हणटत मायक नाका आसलें, हांव पाद्री जालोलो. पूण म्हाका जाय आसलें. हांव नोको आसलो पाद्री म्हणटा पळय तें कितें पळय तें. पाद्री जावप म्हणजे खोन्नान पीठ घालप आनी उणो भायर काडप म्हणून सजमलो. एकदां गेलेत आमी गोंयां गेले 2 जाण भुरगे. आनी म्हणलें पाद्रीच्या दारार मारले आनी म्हणलें कित्याक येयल्यात? पाद्री सांग येयल्या म्हणलें. पाद्री सांग येयल्या. कोणी धाडल्या तुमकां? कोणी ना, आमीच आयल्या. छा म्हणून तो एकलो पाद्री जालो. जॉन म्हणून एकलो पाद्री जालो. हांव पाद्री जावंक ना. हांव फकत पाद्री जावंक सोदतालो. कित्याक लागून? पुलपुत्रार रावन शर्माव सांगपाक म्हाका बरें दिसतालें. पूण देवान म्हाका शर्माव सांगपाचें, देवाचें उतर परगोट करपाचें देणें म्हाका फावो केलें. आनी हांव आतां म्हणटा पाद्री जाल्लो जाल्यार हांव घोडयेक इतल्या गांवांनी पावचो नासलो. पूण पाद्री न्हू हांव जाल्यार जायत्या गांवांनी पावलां. आयज म्हज्या मोगाच्या भवान भिडानो, म्हाजी पळय म्हणलेल्या भशेन एक टेस्टमनी जरी तर तुमी तर आयकोशात जाल्यार कितें म्हाज्या जिवितान देवान केलां. हांवूच केन्नाय बसोन म्हणलेल्या भशेन अशें चिंता, हें म्हाका कशें घडलें काय, हें म्हाका देवान कशें दिलें काय. तुमी जाणा आसतल्यात, पयलां आसतलें बायबल वाचता हांव. म्हाका आख्खी बायबल कबार जाली वाचून. हांवें आमच्या CCR टीव्हीन आतां सद्दां सारकें थंयसर सकाळीं सांजे 2 पावटी 3 पावटी देवाचें उतर हांव वाचतां, तें येता थंयसर सान. हांव म्हणटालो जायते पावटी आयकतालो, वचात आनी सगळ्या संवसाराक
हांव म्हणून संवसाराक खंयसर हांव गोंया आहा थंयसर आहा आनी संवसाराक खंयसर कुवेट गेल्लो सायप्रास गेल्लो इतलेंच संवसार आयज हांव आख्ख्या संवसाराक पावलो आर्गां जेजूक मोहिमा जेजूक वाकणणी जेजूक म्हजे मोगाचे भयणी म्हज्या मोगाचे जस्ट म्हाका आमच्या रॉबिनान म्हाका म्हटलें तुज्यान बायबल वाचताय तूं पळय म्हणलें वाचता वाचली बायबल आनी वाचूंक म्हणलेल्या भाशेन हांवें कॉमेर्स केलें तें कोबार करूंक ना वचून म्हज्या मोगाच्यान आनी कोबार जाय पासून म्हज्या देवान म्हाका सावूत दिली भलायकी दिली म्हज्या मोगाच्या भयणानू आनी भावानू हांव 14-15 पावटी एक्सिडेंट जाल्यात म्हाका पूण मरोंक ना सोरो पियेतालो सिगरेट ओडटालो कोबार जालोलो घरान म्हणलेल्या भाशेन हांव आसलो पळय तेन्ना गांठ जाताली कोपेलाक तेन्ना लोक विचारतालो हांव पालोलो काय म्हणून हांव मरोंक ना म्हाका देवान दवरला कित्या पासत दवरला आनी जरी तर हांव हें करिना जाल्यार म्हज्या मोगाचेर कोटा म्हाजें ह्या खातीर देवान म्हाका दवरला देवाचो उपकार जरी तर हांव आठयतलो जाल्यार हांवें लोकांक सांगूंक जाय पोरजेक सांगूंक जाय म्हज्या मोगाची भयणी म्हज्या मोगाच्या भावाक ह्या वरगुणाचो शेवट म्हणल्यार जेजूची आमच्या भक्तांक एकठांय करप आनी जेजूची कूड बांदण हें काम हांव आयज करतां हें काम आयज हांव करतां आनी करीत आसा म्हजे मोगाची भयण हांव तुमकां मिसाच्या हेजेवर तुमकां एक बरे भशेन तुमकां हांवें सांगूंक सोदतां मिस कित्याक लागून तुमी चुकय नाका मिस म्हज्या मोगा ह्या मिसाक लागून पवित्र मिसाच्या बलिदानाक लागून पवित्र मिसाक लागून म्हज्या मोगाचें आयज म्हजें जिवीत आनीक बरें जालें काजारी हांव बायल आहा म्हाका बायलेन एकदां सांगलें आनी एका प्रिचराक थंयच ताका रूम कर आनी थंयच दवर ताका काजार कित्याक जालोलय कित्याक चड जाली रितीरांग वचप 4 दीस घरान आनी 4 दीस पूण आयज बायल म्हणटा आयज खंय ना कांय तुका बदल्ली बायलेक बदल्ली म्हज्या मोगाच्या म्हणून आनी बायलेन म्हाका इतलो फ्री केला कांयच म्हाका सकाळीं तो सांजे पासून म्हज्या मोगाच्या बाब म्हणून हितून कितें ना कितें घोवता नातर खंयसान तरी कोणाचो टॅलिफोन येता कोणाक तरी देवाचें उतर पोरगोट कोत्ता कोणाक तरी एक बरी खबर सांगता कालच्या दिसाक हांव सांगतालो आतां क्लिंटनाक हांव हांगर गेल्लो आमच्या गोंयांत गेल्लो गोंयांत आमी हेका वयता आमच्या कोणत्या कावन्सिलिंगाक हांव कावन्सिलिंगाक केन्ना हें सांगता पळय तेन्ना कावन्सिलिंगाक आसता हांव कावन्सिलिंगाक गेल्लो म्हज्या मोगाच्या बाब म्हणून कावन्सिलिंगाक गेलो सकाळीं 5:30 घरा कडेन न्हेसलो आनी मोचेपाचें घातलें आनी पयलो मिसाक गेलो आमच्या कोपेलान मिसाक गेलो कोपेलान मीस जाल्लें कोणाचें कितें फंक्शन आसलें तें केलें आनी हांव व्हडल्या गोंयांत गेलो मोटरसायकलीन गेल्या उपरांत थंयचो चाव बाव पियलो गोंयांत आनी उपरांत म्हणलें कावन्सिलिंगाक बसलो आनी आतां थंय मोचे काडले एक मोचो काव आनी एक मोचो ब्रावन एक मोचो ब्रावन आनी एक मोचो काव अरे हें कितें आं आतां जायते बोगणार आहात फुडें बोगणार आहात जाल्यार मिसाक वचोंक जावो मोचेनान मोचे घातले जाल्यार लोक सगळो पळयता म्हणून आतां कितें केलें आनी तुमी जाणान मीस खंयसर जाता आनी शावराची बॉडी खंयसर आहा थंयसर जेवण आमकां देनपाचें वचना जाल्यार जेवण मेळना मोचे घातल्यार लोक सगळो पळयता मोचे काडले बुश्ट्या पांयांनी गेलो लोक चुल्लो पिराजीत कोत्ता म्हणून पिराजीत करिना मोचे दुसऱ्या मोगाच्या न्हू त्या दिसा इतलें बरेंपण घडलें भायर मिसाक गेलो मोचे नासतना सिस्टर पळयता सिस्टर आसता थंयसर आमच्या गांवच्यान पळयता कित्याक मोच्यान मागीर सांजे सांगलें आपण त्या बसत तूं म्हटल्यार भशेन हांगर रावलोय उबो वय म्हटल्यार हांव ताका लागून रावना चलोन हांगासान थंयसर गेलो जेवणाक बरें पयस आनी चलता आसतना एक चेडूं मेवलें तुवें मोचे घालूंक नाय म्हणून लागली हांवें म्हटलें ना घालूंक ना हांवें मोचे घालूंक ना सजमोलें पिराजीत कोत्ता म्हणून म्हजे मोगाचे भयणी म्हज्या मोगाचे त्या दिसा म्हाका 2-3 जाण कावन्सिलिंगाक येयलेत देवान हांवें ते भाशेन म्हाका ध्यान दिसा 3 एकदम बरें कावन्सिलींग जालें तेजे उपरांत पळयात कितें घडटा पळय तें पवित्र आत्म्याची कृपा हांव गेलो सांजेच्या गेल्या उपरांत म्हाजे मोटरसायकलीशीन कोण एकलो स्विपर बसोन आहा आनी बसला थकला जाल्यार
म्हाजे कडेन काडयो गोडयो आहात आनी चणे आहात. चणे घेवपाचें सोडूंक ना, मोचे काया आसूं दोया आसूं, चणे घेतले आनी काडयो गोडयो घरा कडेन चाच्ची ना. ओके म्हणून ती काडयो गोडयो काडल्यो आनी ताका दिल्यो. 100-200 रुपया काडले ताका दिले आनी तेणेन घेवन तो म्हाका थँक्यू म्हणून घरा गेलो. घराक गेल्या उपरांत घरा सारको भितर गेलो आनी दाखयलें आनी मोचे म्हाजे बायलेक. खुशाल जाली बायल म्हाजी. कित्याक नाल्यार तर म्हजे मोगाचे भयणी जें पळय हांवें कितें केलेलें थंयसर ह्या मनशाक पळय कितें दिलेलें म्हाका म्हज्या फ्लॅटान सान म्हजें फ्लॅट कोण म्हणलो आपणाक तुजें फ्लॅट जाय आनी म्हाका बरें भाडें मेवलें त्या दिसा. बरें भाडें मेवलें 45,000 म्हाका तेणेन म्हणलेल्या भशेन दिवचें केलें. म्हणजे एका तुजें एडवान्स आनी हें तें म्हटल्यार 15,000 म्हाका 200 रुपया दिलेले हांवें. कितले दिलेले? 200 रुपया हांवें दिलेले. म्हाका 15,000 म्हाका म्हणलेल्या भशेन म्हाज्या भाड्याक म्हाका मेवलें. तेजे आदी म्हज्या मोगाच्या बाबडून म्हाका सांगूंक अशें दिसता. हें कित्याक लागून हांव सांगतां, म्हाजेशीन एकलो कोण आमी आतां जेन्ना क्रिस्तांव म्हणटात आनी क्रिस्तांव म्हणटात आमी म्हज्या मोगाच्या बाबडून आमच्यान म्हणलेल्या भशेन कांय वायट करूंक जायना. रोखडेंच आमकां हें जातात. सोरो पिवन तर पडलो जाल्यार क्रिस्तांव न्हू रे तो, गायी सोवल्यो जाल्यार क्रिस्तांव न्हू रे तो, आनी जरी तर कोणाक तर म्हाज्या फ्लॅटांतलो हांवें भायर घातलो क्रिस्तांव न्हू रे तो. एकल्या म्हाका एकल्यान 1,40,000 फसयलो. भाड्याक रावलेलो म्हाज्या हितून. गेल्ले पावटीक पांयां पडटा तुज्या, पांयां पडटा तुज्या, पांयां पडटा तुज्या, म्हाजे कडेन जेवंक ना पयशे. 1,40,000 दिवनान म्हजे. हांव कोणूच घरान नको म्हज्या आनी कोणाकूच हांवें सांगूंक ना. आयज पासून हांव खोशी तेणें म्हाजे 1,40,000 म्हाका कांयच पडलेलें ना. हांवें म्हज्या चेडवाक सांगलें, बाय म्हटलें हें जालां हांगसर. चेडवान म्हाका एक उतर उलोवंक ना. आपूण डाडा म्हणलें आपूण ताका भायर काड, सांगता ताका भायर वच म्हणून. आनी चेडवान ताका सांगून म्हणलेल्या भशेन बाबा तूं खंयसरी वच, तूं भाडें पळय भरूंक नाय, आमकां तुजें भाडें नाका, वच आनी तूं खंयसरी राव म्हणून. तर त्या वक्तार म्हज्या मोगाच्या बाबडून म्हाका इतली म्हणलेल्या भशेन म्हाका एक खुशालकाय की ही आयज म्हणलेल्या भशेन हें पळय हांवें कितें केलें. कित्याक हांव नोको तो गरीब, हांव नोको तेजे कडेन जायना, हांव नोको कांय, पूण म्हज्या मोगाच्या बाबडून कोणाक बिराड दिवचें म्हणून चिंतून तुमी कोण नाका तें हांव तुमकां सांगता म्हणून. पूण म्हज्या मोगाच्या बाबान बिडानू हांवें पळय कितें केलें तें म्हाका आयज म्हणलेल्या भशेन इतली खुशालकाय भोगता. इमिजिएटली म्हाजें फ्लॅट भाड्याक गेलें. रोखडेंच भाड्याक गेलें म्हज्या मोगाचें. कांयच प्रॉब्लम नासतना म्हजे मोगाचे भयणी, म्हज्या मोगाच्या बाबा ह्या मिसाचो हो एफोर्ट. हांव शॉप आसलें म्हाजे कडेन आनी शॉप आसलें आनी हांव मिसाक आमच्या इगोजिशीनसान पासार जातालो, आमच्या कोपेलाशीनसान पासार जातालो. सदां मिस आयताराचो वयतालो, सदां मिसाक हांव वचो नासलो. म्हाज्या मनान अशें जालें की हांव मिसाक, आनी कित्याक लागून हांव मिसाक सदां वचो नासलो, कित्याक म्हाजी दूद खोपन आसलें. सकाळचें दूद खोपता न्हू, सकाळचें शॉपायलें दूद खोपता, मागीर शॉप आसलें म्हाजें. ना, हांवें निर्णय घेतलो की हांव सदां सारको मिसाक वयतलो म्हणून. मिसाक वयतलो म्हणून म्हज्या मोगाच्या न्हू म्हाजें दूद कितलें खोपोंक जाय तितलें खोपलें. पूण कितल्यो बऱ्यो वस्तू म्हाज्या जिवितान आयज जरी तर हांव हे सुवातेर आसा जाल्यार पवित्र मिसाच्या बलिदानान हांवें भाग घेतले. पवित्र मिसाच्या बलिदानान भाग घेवन आयज पासून म्हणलेल्या भशेन हांव मीस सोडिना. ह्या खातीर म्हज्या कितल्यो बऱ्यो वस्तू म्हाज्या जिवितान जाल्या पळय त्यो हांव तुमकां सांगता आनी तुमकां म्हज्या मोगाच्या बाब म्हणून एक देख कशी दिता. दिसा दिसपटे मिसाच्या बलिदानान भाग घेयात. जेन्ना म्हाजें दूद बरे भशेन खोपोंक सगळें बरे भशेन जालें, म्हज्या मनान आतां फुडें फुडें आनीक येवजण येता. आनी हांवें म्हटलें आमी म्हाजो शेजारी आनी एक दुकान आसलें ताका सांगलें पयरे म्हटलें आमी सदां सारकें आमी काम करता, एक दीस आमी सुटी करुया, एक दीस सुटी करुया. ओके ओके म्हणलो करुया, सुटी करुया. आनी सुटी करुया म्हणटत तो तुका खंयचो दीस जावो, तो म्हणलो म्हाका आयतार. हांव आनीक खुशाल जालो, हांव आनीक खुशाल जालो कित्याक म्हाका आयताराची सुटी मेवली म्हणून आनी म्हाका जाय आसलो आयतार. आनी आयताराचें तुमी जाणात आदी ती STD म्हणटा पळय ती एकदम बरी चलताली. कोणा कडेन STD तर आसली जाल्यार त्या दिसा कस्टमर जाय ते उणे पयशे द्यायचा. पूण तेणेन तें घेतलें. म्हाका म्हणलेल्या भशेन कांय पडून हांवें हें घेतलें. थोडे दीस जाल्या उपरांत हांवें बायली बरोबर बसलो आनी बायलेक म्हटलें आगो म्हटलें पळय कितें करुया भाड्याक दिवया शॉप.
भाड्याक दिवया. आतां कित्याक लागून म्हाका कोणीय तर आपयत खंयसरी जाल्यार म्हज्या मोगाचें म्हणून हांवें तांकां सांगलें पळय हां सांगता सांजे म्हणून म्हाका येवंक जाता येवंक जायना. मागीर बायलेक विचारूंक जाय आसलें हांव फाल्यां वचूं तूं रावता शॉपार. भुरग्यांक विचारूंक जाय आसलें म्हणून जायत्या जाणांशीन कोर्टान केल्ल्या भाशेन हेजेशीन तेजेशीन वचोंक जाय आसलें. हें नाकाच म्हणून हांवें म्हणलें आमी भाड्याक दिवया. ते म्हणाले ओके दिवया. भाड्याक दिलें शॉप. भाड्याक दिलें. भाडेकारान भाडें खाल्लें कांय नजो. पूण हांव सुटलो आनी बायलूय सुटली. म्हणल्यार आमकां प्रॉब्लम जालें ना. तेजे उपरांत म्हज्या मोगाच्या बाबा आनी भयणांनो सगळें म्हटलेल्या भाशेन म्हज्या जिवितान बरें. आयज जरी तर हांव फ्री आहा सद्दां सारको एवरी डे देर इज समथींग फॉर मी. एवरी डे. काल तर हांव खंय आसलो आयज हांगर आहा. फाल्यां खंय आसतलो परवां. सद्दां सारकें खंय ना जाल्यार खंय कितें तरी आसता म्हज्या मोगाच्या बाबणून. कित्याक हांव फ्री जालां म्हणून. आनी हें घडलें फकत पवित्र मिसाच्या बलिदानाक लागून. आनी वय म्हज्या मोगाचे भयणी म्हज्या मोगाच्या भावाक हें सारकें. आयज म्हाका कितें देवान दिवंक ना म्हणून ना. कितें म्हजे कडेन ना म्हणून ना. खंयसरी हांव वचों खंयच्याय गांवांत तर गेलो एकलो तरी म्हाका कोण वळखता. कितल्या गोराब्यांनी म्हज्या मोगाच्या बाबडनो आयज बरेपण येयलां. कोणाचो हात मोडला तें न्हू पूण आमच्या घोराब्यान जायतें बरें जालां. भुरगीं आमची बरीं जाल्यां. रेतीर दिताले आमी. हांव नकळो तुमी केन्ना रेतीराक येयल्यान जाल्यार चिकाली रेतीर दिताले आमी. जायते रेतीर आमी दिल्यात थंयसर. म्हाका दिसता 1908 वा 9 वर्सां आमी रेतीर दिल्यात थंयसर. ताचे उपरांत म्हज्या मोगाच्या बाबडनो पोटा आमी आमच्या ताबोरान आमकां येयले. क्लिंटन आमचे बरोबर आसतालो. आमी ताबोरान वयताले. ताबोरान आमकां येयले अबावट 6-7 पावटी आमी थंयसर रेतीर दिले. म्हजे मोगाचे भयणी म्हज्या मोगाच्या भावाक मोडोन पडोन म्हणलेल्या भाशेन आयज हांव हे सुवातेर आहा. हांव जेन्ना म्हणलेल्या भाशेन तुमकां सांगलां घाट जाताली पळय तेन्ना मेलो म्हणून सजमताले. म्हाजे कडेन म्हणलेल्या भाशेन हितून सोऱ्यान हांव सारको कोबार जाल्लो. आयज म्हणलेल्या भाशेन हांवें जेन्ना देवाचें उतर परगट करता हांव सोमार मंगळार बुधवार बेरेस्तार शुक्रार सोरो पियेना. शेनवारा दीस आख्खी रातभर बसून सोरो पियेताले. हांवें म्हणलें जरी तर हांव देवाचें उतर परगट करता आनी दुसऱ्यांक तर हांव सांगोन सोरो बरो न्हू म्हणून तो म्हणटलो तूं बसून पियेताय. सोरो सोडूंक म्हाका देवान कृपा दिली. जेन्ना म्हणलेल्या भाशेन हांव ह्या मिसाच्या बलिदानान भाग घेवंक कोमेस केलें. देवान म्हाका एक वोस म्हज्या जिवितांतली काडून उडयली. सोरो काडून उडयलो. सिगरेट काडून उडयली. आयज म्हाका ताजी रूच पासून येना. आयज त्या सोऱ्याची म्हाका रूच पासून येना. ना बियर तुजें ना सोरो कितेंच म्हाका नाका. म्हाजी एट द एज ऑफ 23 म्हाजे भितर म्हाका सांगलेलें आल्सर जाला. तुज्यो जोई म्हणलेल्या भाशेन पातोव जाल्या. भितर म्हणलेल्या भाशेन गावप जातलो तुका. हांव नको आतां पासून ती जोई हांव ना पळय ती हांवें कांय करूंक ना. पूण देवान म्हाका म्हणलेल्या भाशेन हातूंतलो बरो केलो. हांव वकलू लायतालो आनी म्हाका वकलां पडलेलीं म्हणलेल्या भाशेन. एक दीस मार्ग हांव टोक आसलें वकलू शेणलें. वकलू शेणलें म्हणटो टोकाक वचोंकूच जावो. टोकाक वचोंक जावो म्हणटो वकलू मेवना. त्या दिसा सावन आयज पासून वकलू सोडलें. तर म्हज्या मोगाचे भयणी म्हज्या मोगाचे बाबा देव कितें करिना म्हणून ना. आमकां 18:27 लूक 18:27 नथिंग इम्पॉसिबल टू गॉड एवरीथिंग पॉसिबल टू हिम. देवा कडेन जायना पळय तसलें कांय ना. फॉर मॅन इट इज इम्पॉसिबल बट गॉड इज पॉसिबल. देवा कडेन जायना पळय तसलें कांयच ना म्हज्या मोगार. त्या पासून तुमकां सांगता एवरी डे मिसाक वतात. म्हणटा आयज हें जिवीत म्हजें बदलना. आतां बदलना. 2 वस्तू म्हज्या जिवितान जाल्यो. आमी जायतीं जाणां म्हज्या मोगाच्या बाबडनो 2 वस्तूचेर थांबलेलीं आसा. 2 वस्तूचेर आमी थांबलेलीं आसा. म्हाका बरें नासलें. हांव जिवितान म्हणलेलें बरें नासलें. हांव बरो जाला तेजे उपरांत हांव कांय करिना. तेजे उपरांतलें जिवीत म्हज्या मोगाचें म्हाजें आयज चालू आहा. तेजे उपरांत आनी जरी तर हें जिवीत हांव चालू दवरिना पत्तून हांव सोऱ्याक वयतलो. पत्तून हांव म्हणलेल्या भाशेन ते सिगरेटीक वयतलो. पत्तून हांव म्हणलेल्या वायटाक वयतलो. त्या पासत म्हज्या मोगाचें तिसरें जिवीत जावन आसा गरजेचें तुजें आनी म्हाजें. बरो तर जालाय जाल्यार म्हज्या मोगाच्या बाबडो वच आनी देवाक परगट कर. देवाक आर्गां दी. देवाक महिमा दी. देवाक वाकाणणी दी म्हज्या मोगाच्या बाबडो. हें करूंक आयज ही म्हजी धाकटीशी टेस्टमनी म्हज्या मोगाची. म्हज्या जिवितान जें म्हाका घडलां तें हांवें तुमकां सांगलां. हांवें फट मारूंक ना. हांवें स्वत तुमकां सांगलां कित्याक हें म्हज्या जिवितान घडलां. सोरो हांवें सोडलो फकत म्हज्या मोगाच्या बाबडो
ह्या जेजूच्या मोगाच्या जेजूक लागून सोरो हांवें सोडलो मोगाच्या आयज म्हज्या मोगाच्या भावान बुडून हे सुवातेर जेन्ना म्हणलेल्या भशेन हांव जायत्या जाणांक परगट करता आसतना अशें सांगता, तूं सोरो पियेताय? तो म्हणटा वय. तूं बायलेच्या उजरा सोरो पियेताय? सिगरेट ओडटाय? वय. बायलेच्या उजरा ओडटाय? ना. बायल म्हणटात भायर वचोन ओड. कित्याक बसत? ती घुस्पता. तुजे भितर कोण आहा? तूं देवाचें मंदीर. तुजे भितर कोण आहा? जेजू आहा? जेजू आहा? जेजू आहा? वय. जाल्यार जेजूक घुस्पटायताय तूं? जेजूक घुस्पटायताय तेन्ना तुज्यान सोरो सोडूंक जातलो. गाडी सोंवतात म्हज्या मोगाच्या बाबडून. आमच्या तोंडान म्हणलेल्या भशेन आमी भुरगीं आसतना जायते वस्तू जोक्स जोक्स जोक्स. आयज म्हज्या मोगाच्या बाबडून हे जिबेंतल्यान पाड पडलेलो म्हणूंक जायना, एक दवदिरो म्हणूंक जायना. म्हजे मोगाचे भयणी, म्हज्या मोगाच्या बाबड हांव सदांच सांगता, तुजे भितर पवित्रत्व आसा, म्हाजे भितर पवित्रत्व आसा. जरी तर तूं म्हाका दवदिरो म्हणटा जाल्यार म्हाका तुवें दवदिरो म्हणूंक नाय. पवित्रत्म्यांक तुवें दवदिरो म्हटल्यार तुज्यान म्हणूंक जावचें ना. तुज्यान म्हणूंक जावचें ना. त्या पासत बिलीव दॅट होली स्पिरीट इन यू. यू आर द टेम्पल ऑफ द होली स्पिरीट. सतमान सतमान म्हज्या मोगाच्या भावा, सतमान म्हजे मोगा. आनी जिये हें जिवीत तेन्नाच देव तुजेर आशिर्वाद घालतलो. निर्णय तूं तूं आसा मंदीर. निर्णय तूं तूं आसा मंदीर. सगळीं निर्णय तूं तूं आसा मंदीर. निर्णय तूं तूं आसा मंदीर. निर्णय तूं तूं आसा मंदीर. तूं आसा मंदीर पवित्र आत्म्याचें. सगळीं जाणा हांव आसा मंदीर. जाणा हांव आसा मंदीर. जाणा हांव आसा मंदीर. हांव आसा मंदीर पवित्र आत्म्याचें. Know ye not, you are the temple. Know ye not, you are the temple. Know ye not, you are the temple. You are the temple of the Holy Ghost. You are the temple of the Holy Ghost.